मॅडम ग्रामपंचायतीची सभा जाता ग्रामसभा तितून खुबशे लोक दिश्टी पडना आणि खुबशे गांवचे इश्यू ते मांडपाकूय पावना. सो कोण कोण जे असता तेच इश्यू घेता एवरी टायम. सो हेजेर तुमी कशें पळयता मॅडम? पळय ग्रामसभा म्हणटा ते न्ही गांवच्या लोकांक विलेजीच्या लोकांक हे खरें म्हणलें जाल्यार प्रत्येक गजाली जे ते लोक त्यांच्या मनान आसता ते मांडपाचें एक स्टेशन म्हणुया आमी. म्हणजे ग्रामसभा ज्या जाग्यार घेतात सरपंच पंच हे लोक घेतात पळय ती जागा त्या जागेर ती खंय पंचायती हॉलान घेवन नाजाल्यार भायर खंय तरी हॉलान घेवन जावं खंयच्या देवळान घेवन पण ती ग्रामसभा आसा. हेजो अर्थ पळय कितें आसा ग्रामसभेचो हो पयलीं लोकांक कळपाक जाय. लोक अशें म्हणटात आमकां कितें पडला आमचो पंच पळयतलो आमचो सरपंच पळयतलो अशें आसना तें. खरें म्हणजे जाल्यार पंचायतींतल्या प्रत्येक वोटर्सांनी हेतून भाग घेवचो आसता वचपाचो आसता गांवांत कितें जाता जायना थंयसर मांडपाचें आसता. रिटर्न जरी तुमी दिलें ना तर तुमी त्या वेळार तुमी उलोवपाक जाता. पंचायतीन उबो रावन तुमी जर सरपंचाक सांगलें सरपंच म्हाजो हो डिमांड आसा म्हज्या वाड्यार अमकें अमकें चल्लां लोक इल्लीगल घर बांदता जावं कोमलुदात लँड खाता जावं आमचें खारें उदक शेतान येयला आनी थंयसर ना जाल्यार एक कसलो प्रोजेक्ट येता मोगा प्रोजेक्ट म्हण नाका मागीर आमचो तो भुतानी प्रोजेक्ट असले सगळे आसा न्ही लोकांनी एकठांय जावन थंय मांडपाचें आसता. खरें म्हणजे सोशल एक्टिविटीज आसा पळय तांकां ते कळ्या उपरांत थंय बोवाळ तेंच्यांनी थंय वचून बोवाळ मारपाचें ना अजिबात. सोशल एक्टिविटीजान तो जर ते गांवाचो विलेजीचो पंचायतीचो मेंबर म्हणजे वोटर्स आसा जाल्यार ताका थंय उलोवपाक रायट आसता. अदरवायज आमच्या सारकी वयतली हांव थंय पंचायतीचे नाच हांव वचून थंय बोवाळ मारलें म्हणून जायना. कायद्याचो उल्लंघन करपाक जायना. दुसरी गजाल एक आसा जेन्ना लोकांक अशे प्रोजेक्ट येता पळय लोक डिमांड करिना एक दोगा तिगा आमी आतां पयले 2-3 पंचायतींनी एक 12 लोक 10 लोक असले आसा. अरे 5 जाणांची पंचायत आसा 5 पंच आसा जावं 10 पंच आसा जाल्यार तुमचे लोक कितले जाले 1000भर तरी लोक आसा म्हणुया आमी 200 जाण 1000भर तरी लोक आसा. त्या 1000भरा ते 500 लोक ग्रामसभेन पावना. आनी हो प्रश्न जो आसा भितुरल्या भितूर पंचायत आनी सेक्रेटरी मेळून तो खावपाचें कामां करता आनी नाका जाली उदरगत करता म्हणटा आनी सगळो पयसो खातात. थंय पंचायतीचे पंच हे जे लोक आसा गांवचे ते जर वचना आनी कितें तरी ऑब्जेक्शन हाडिना तांकां पावता सरपंचाक आनी पंचाक. म्हणून म्हजें म्हणणें आसा की लोकांनी वचप. कायदो आसा हो खरो म्हणलें जाल्यार जो कायदो केला न्ही सामको बरो आहा की लोकांक आतां कितें म्युनिसिपालिटी आसता पळय थंय लोकांनी लेटर दिवचें आसता आनी हो आमचो डिमांड आसा तेन्ना तुमी म्युनिसिपालिटीन रेजोल्युशन पास करा म्हणून येता. म्युनिसिपालिटीचें जें हें आसा तितून थंय लोकांक उलोवपाक मेळना. जर चेअरपर्सनान परमिशन कोणाकूच उलोवपाक जायना पण ग्रामसभा म्हणटा ती पंचायतीक आसा आनी ताका ते उलोवपाक. आतां लोक कितें जाल्या लोकांचें कितें जाल्या थंय समज एक गेलो आनी एक उलयलो जाल्यार ताका मागीर ते टार्गेट करता. तेजी इन्कम सर्टिफिकेट तेजी बर्थ सर्टिफिकेट ताका रेजिडेंट सर्टिफिकेट दिवपाक लागून सरपंच जावं सेक्रेटरी तो फाटल्यान ताका दवरिना. तेजे घराचेंच काम कितें तो एक भिंत बांदता म्हणटा एक नळे काडटा म्हणटा आनी त्या रास घालता म्हणटा जाल्यार ते ताका करूंक दिना. म्हणजे खंय तरी अडी अडचणी करता बाउन्सर हाडटले तांकां दादागिरी करतले असले. म्हणजे आतांचो सरकाराच्या फाटल्यान हे पंचायती कडसून सुद्दां चालू जाल्लें आसा की लोकांक बेश्टोवन दवरपाचें. लोक भिरांतीक लागून ह्या ग्रामसभेचो व्हॅल्यू कितें आहा तो काबार केल्लो. जशे एसेंब्लीन झगडटात बिगडटात आनी भायर येले की खांद्यारात थंय लोकांक दाखयतात एक करतात. तशेंच सरपंचा कडेन सेक्रेटरी कडेन त्या ग्रामसभेन व्हडले झगडी करतात आनी भायर पळयत जाल्यार ते एकठांय आसता. अशें सगळें आसा. म्हणूनच गांवच्या लोकांनी एकजूट रावपाची गरज आसा आनी असल्या ग्रामसभेचो आनी तो आयतारचो आसता हॉलिडे आसता आनी लेट 10 सुमार 11 सुमार असो आसता. कित्याक लोक जमना म्हणून प्रश्न चिन्ह आसा की लोक कित्याक जमना. खंय तरी भिरांत आसता खंय तरी दादागिरी करता खंय तरी गुंडागिरी जाता खंय तरी बॉन्सराक लागून हे करून हे जाता तुजें हें काम बंद दवरतलो तुजें तें काम तुजें हें इल्लिगल जालां तें इल्लिगल अशें खंय तरी आसतलें म्हणूनच ग्रामसभेक लोक येना अशें दिसता. आतां तुमी पळया मांद्रे ग्रामसभेक प्रश्न केल्लो सन्मान आमकां नाका म्हणून पण कितें जालें भितरल्या भितर सगळें एक म्हणजे थोड्या कडेन म्हणजे अशें लोकांचें मागीर मन विट्टा. लोकांचें मन विट्टा की आमी बोवाळ मारलो आमी इतलें कितें केलें शेवटी कांय ना. आनी थोड्या जाग्यार अशें आसा लोकांक कांय खबरूच आसना जेन्ना एक्टिविस्ट NGO आमी बोवाळ मारतले
कळटलें की गांवांत अमकें जाता तेन्ना त्या लोकांक अशें जालां आमकां सांगोकूच ना हेज्या पयलीं तुमी जागृत गांवांनी आज जागृत जावपाची लोकांची गरज आसा जेणे करून लोकांक हेज्या बद्दल माहिती बरी मेळटली आनी बरें कितें तरी जातलें। मॅडम ढोल वाजयताले आनी भोंवताले गांवांत कितें तरी म्हणजे मिटींग आसा म्हणून आतां ढोल वाजयतना कांय ना एक भायर असो पंचायतीच्या भायल्यान बेश्टो बोर्ड मारता कितले लोक येवन पळयता कोणी तरी वाचले हांवें तुका सांगलें तुवें ताका सांगलें अशें करून जाल्लें आसता अदरवायज ना न्हू खरें म्हणून जाल्यार न्ही तो ढोल वाजोवन दाखोवपाचो आसता आनी नाजाल्यार लावडस्पीकर आवाज करून गांवांत सगळ्यांक बडोवपाचें आसा ग्रामसभा जाता थोड्या कडेन आसा पूण जो पर्यंत पंचायतीक लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडिना न्ही आनी असले प्रोजेक्ट येत वयता मागीर सरकाराक कितें दिसता सरपंच आनी पंच कितें करता लोक कोण येवंक ना म्हणटले सेक्रेटरी बी लोकांक मान्यता आसा दिसता आनी तेंच्या भितर पंचायतीचे पंचा भितर सेक्रेटरी सरपंचा भितर जे हें करता ओके करता आनी धाडून दिता म्हणूनच मागीर फाटल्यान लोकांनी बोवाळ मारचो न्ही म्हजें सांगपाचें हें की मागीर लोकांनी बोवाळ मारच्या परस ग्रामसभेन केन्ना मिटींग आहा रे कितें आहा रे कित्याक तुमी वाजोवंक दाखयना प्रत्येकान आज जागृत रावपाची गरज आसा आज गोंय आमचे झिरो लेवला कडेन वयता अशें आमकां दिसता कित्याक भायले लोक आमकां माफिया म्हणटा टॅक्सी माफिया लँड माफिया म्हणटा मागीर हॉटेल माफिया म्हणटा अशें कितले तरी हे करून आमचें नांव बदनाम करीत आसा तेन्ना लोकांनी हेजेर लक्ष दवरपाची गरज आसा आनी आपली एरिया वाचोवपाची गरज आसा सरकाराच्या नांवान सगळ्यांनी